नमस्कार योकार। गोयचे मखर एक दैवी परंपरा। ह्या माळी भितर आम्ही तुमच्या मुखार 10 दीस गोयची 10 वेगळी मखरां दाखयता। आणि आयज आम्ही येवन पाविल्ली आसा श्री देवकी कृष्ण रवळनाथ संस्था माशेल हांगा। आणि जाणून घेवया आम्ही हांगसरल्या मखराचे खाशेलेपण आणि तांचे दायज। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदम कृष्णं वंदे जगद्गुरू। माशेल पळय आसा ताजें पयलें नांव आशिल्लें महाशैल, ताजे पासून जाली महाशाला आनी एका परस एक कलाकार हांगा जावन गेले। तातूंत एक तरेचे कलाकार म्हणल्यार वाजंत्री, वेगळे वेगळे तरेन वाजोवपी लोक हांगा मेळटा। आनी एक जी पळय जी परंपरा घालून गेल्ली आसा ती वेगळीच। पयलीं चोडणां आशिल्लें, चोडणेच्यान मयां गेलें मागीर ते बाटाबाटीचे जात न्ही परतूय टायमाचे बाटाबाटीचे तेन्ना मागीर मयां गेले। मयां काही वर्सां उरले ते मागीर परत हांगा आयले। म्हणजे म्हजी ही चवथी पिढी हांगा। म्हगेलो पणजो आजो बापूय आतां हांव पळयतां। आतां शारदीय उत्सव नवरात्र आश्वीन म्हयन्यान सुरू जाता। आश्वीन शुद्ध प्रतिपदा ते आश्वीन शुद्ध नवमी पर्यंत मखर उत्सव जाता। आनी आमगेल्या देवकी कृष्णाच्या हातून अशें आसा की 8 देवाचो आमचो हांगा परिवार हो। देवकी कृष्ण हांगा प्रधान, ताच्या नंतर भुमिका परमेश्वरी, लक्ष्मी नारायण कात्यायणी, मागीर लक्ष्मी रवळनाथ शाणोरवळ म्हणटा ताका गावणवाडा, लक्ष्मी रवळनाथ पिशोरवळ म्हणटा पांडववाडा, दाड साकळ आनी मल्लीनाथ अशे 8 देवाचो आमचो हांगा हो परिवार। म्हणजे देवकी कृष्ण लक्ष्मी रवळनाथ संस्थान हांगा 2 संस्थानां। देवकी कृष्ण हो कॉमन सगळ्यांक, मागीर हांगा प्रधान देवकी कृष्ण। हांगा उत्सव मूर्ती जी आहा ती फक्त देवकी कृष्णाची जाता। हांगा 4 कुलदेव, 2 रवळनाथ, दाड साकळ आनी मल्लीनाथ अशे 4 कुलदेव आनी ती गोत्रा प्रमाणे ते डिवायड जाल्या। टोटल हांगा आमच्या देवस्थानान 7 गोत्रां आसा। त्या 7 गोत्रा प्रमाणे ते महाजन डिवायड जाल्ले आसा। म्हणजे खंयचो महाजन आयलो देवकी कृष्णाक तांणी पयलीं वचपाक जाय, मागीर भुमके घेवपाक जाय, मागीर हांगा ही पंचिश्ट आसा लक्ष्मी नारायण कात्यायन थंय वचप आनी मागीर तांच्या रवळनाथा वचप अशें हांगाचो हें भेटेचो क्रम। आतां शारदीय उत्सव म्हणल्यार आमगेलो हांगा सकाळीं घटस्थापना आसता पळय ती भुमिकेच्या देवळान जाता। कारण ही भूमिका ही देवी आणि देवकी आणि कृष्ण हो मखरान बसता। म्हणजे सकाळी देवकी कृष्णांक अभिषेक सगळ्या पंचिश्टांक त्या दिसा अश्विन शुद्ध प्रतिपदेक अभिषेक जाता। ताज्या नंतर भुमिकेच्या देवळान घटस्थापना जाता आणि हांगा आमच्यो चडत्यो माळी म्हणजे एक घाली न्ही, दुसरे दिसा मातशी ताज्याक लांब, तिसरे दिसा चवथी अशी माळो घालता घटाक, तशें आसा। आनी देवकी कृष्णा अभिषेक जाले की दनपारां विधी आरती जाता। ताज्या नंतर सांची इशारत दिवन मखरान देवकी आनी कृष्ण हो विराजमान जाता। हांगा 2 उत्सव जातात, एक देवकी कृष्णाचो आनी एक शांतादुर्गेचो। शांतादुर्गेचो मकर शांतादुर्गा म्हणल्यार कुमारजुंवेकरण। आमच्या देवळाची खासियत म्हणल्यार जगांचें हें एकमेव देवूळ जंय देवकी आनी कृष्ण बरोबर आसा। ही मूर्ती आनी खंयच्याच देवळान मेळना, हें प्रधान म्हणून। आनी हाका एक आख्यायिका आसा जे हे 2 रवळनाथ आमचो दाड साकळ आनी मल्लीनाथ हे लोकांचे कुलदेव। तांणी सगळ्यांनी मेळून देवकी कृष्णाक आश्वासन दिलें की देवकी कृष्ण हो तूं आमचो आतां प्रधान देव, तुका येवन पांय पडल्या शिवाय आमची भेट जावची ना। हें जेन्ना तांणी आश्वासन दिलें तेन्नाच्यान देवकी कृष्ण हो प्रधान देव जालो। देवकी कृष्ण हो एक्चुअली कोणाचो कुलदेव न्ही, सो देवकी कृष्ण हो प्रधान देव। सो खंयच्याय देवाची जात्रा जाली, भुमकेची जात्रा जाली, शाणेरवळूची जात्रा जाली, पिशेरवळूची जात्रा जाली, मल्लीनाथाची जात्रा जाली, कात्यायनीची जात्रा जाली, मल्लीनाथाची जात्रा जाली, सदांच पालखी ही देवकी कृष्णाचीच भायर सरता आनी खंयच्या देवाक पालखेचो अधिकार ना। जाल्यार 50-60 वर्सांनी तेज्या पयलीं बापूय आशिल्लो। बापा फाटल्यान हांव करता। पांय नाशिल्लो, चुलतो आशिल्लो आमचो, ते बापूय सजयतालो, कंप्लीट करतालो। त्या फाटल्यान ताका भुरगो आशिल्लो,
तो हें करता मकर रंगोवन हें करप 8-10 दीस लागताले सजोवपाकूच ते पयलीं मागीर ते बसयतात न्ही ते फामाचे दिसान हें करता पळय पयलीं आमी सगळे मिळून मकर रंगयताले ताका कलर फोटो लायताले म्हणजे फोली लावप जालदरी लावप आनी ते रंगयताले आतां मातशें मॉडिफाय केलां आनी सगळें ताका रेडीमेड मोस्टली आसता सगळे ग्लासाचे बी करून पयलीं ग्लासाचे बी आशिल्ले आमी बसून ते लायताले फोली बी लावन हें करप पयलीं जाणटे बरोबर रावताले आनी भटजी आसताले बरोबर मजा येताली आनी एक उत्सव कसो म्हणजे व्हडलो नवरात्राचो कसो आतां सगळें रेडीमेड मेळटा आनी आतां सगळें फुलां बिलां हें आसता तेन्ना तितलीं फुलां मेळनाशिल्लीं आतां भरपूर फुलां बी येता लोकूय दिता हाडून आनी ती मागीर बरें हें करता सजयता आमी आमी ल्हान आसतना ते मकरा ते डेली वयताले 12 वर्साचो आसतना वयताले बेगीन आवय बापाय सावन बेगीन वाड आमकां देवळा वचून आनी मकराचे मुद्द वचप थंय थंय वचून थंय न्हीद येताले म्हणून बसताले आमी थंय वचून मकर जावन मागीर मुद्दम पळोवपाक डेली एक तरेचें आसतालें कितें वाहनां 9 ते 9 10 रातीन 10 तरेचीं वाहनां तरी आसतालीं तेजेर बसप ते हालोवपी ते भट माम भितर आसता तेच हालयताले सगळे आठवण ल्हान आसतना आमी मकर हालोवपाक वताले म्हणजे उमेद आसता सारकी मकर हालोवपाची हें करप वाजयता आसतना आतां भुरगीं नाचयतात हें करून पूण आमी आतां तितकें वचना आतां एज जाली न्ही आमी ल्हानपण घरांत बी थोड्यांनी मकरां करताले भोंवतणी जीं घरां आसा ते मकरां आमी घरान करताले आनी आपली पुजा करताले सांजची करून डेली एक वाहन आसता म्हणजे पयलीं मोराचेर बसता मागीर गंड भैरवाचेर बसता हत्तीचेर बसता शिवाचेर बसता वागाचेर बसता घोडाचेर बसता हरणाचेर बसता मागीर गरुड मागीर हनुमंत आनी लास्ट दिसा आमी गजांत लक्ष्मी म्हणजे कमळान बसयता अशें ह्यो वाहनां आसता हांव न्हू 10 राती आयिल्ल्यो आसा हरशीं 9 राती येता मकराचें वैशिश्ट म्हणजे आमचे मकर सेंटराक ना सायडीक आसा आनी ते आरती दाखयतना आमी दोनूय भितरल्या देवळांत गर्भकुडींच्या देवाक दाखयता आनी मकरांच्या देवाक बरोबर दाखयता भायल्यानूच भितर दाखोवपाचें मागीर मकराक दाखोवपाचो असो आमचो हांगाची पद्दत भितरूच नेवेद दाखयलो मागीर भायर येवन नेवेद दाखोवप आनी ताज्या नंतर पयली आर्त दाखयता ती हांगाच्यानूच भितर दाखोवप मागीर मकराक दाखोवप असो आमचो हांगा एकाच सगळ्यो आरती ह्या इशारातीच्या नंतर आरती सुरू जाता आनी वाजोवप सुरू जाता ह्या मकराची खासियत म्हणल्यार हांगचें वाजोवप हांगा आमचें कशें 4 ते 5 तरेनी वाद्यां वाजता बाकी कडेन एकूच वाद्य आसता पूण आमचे हांगा 4 ते 5 तरेनी वाजप जाता त्या प्रमाणे वाद्य जाता त्या प्रमाणे मकर नाचता तो जालो की मागीर ते भुरग्यांक गेलें चालू तो गेलो त्या म्हटल्यार ताका आनी कोण तिसरो करता ते चालूच ते प्रथम कितलीं वर्सां आमचे आजो पसून हें अशें मकर हें रंगोवपाचें आतां आमचें तो कोण करिना आतां दुसरो कोण करताले ते वाजोवणारच आशिल्ले पयलीं कोण वाजोवंतीच म्हणटा ताका पयलीं आतां कोणीय वाजयता ते सगळें तेन्ना 2-3 हें आशिल्ले आतां 25 जाल्या वाजोवपी भुमिकेची आरती जाल्यो की मागीर रवणा थाकड्या आरती जाता असो हो आमचो डेलीचो म्हणजे रुटीन नवमीक हांगा जशें सगळे आरती जाले की गाराणें लास्ट दिसा गाराणें घालप देवाचें गाराणें घाल्या नंतर हांगा सगळो प्रसाद जालो की मागीर भुमिके कडेन आरती जावन घटाच्यो परत्यो आरती जाल्या नंतर सांगणें करून घट विसर्जन जाता आनी घट विसर्जन जालें तें रुजवण येता पळय तें सगळ्यांक
कट करून ते सगळ्या म्हाजनांक दिवप. ताज्या नंतर मागीर दोन्ही रवणाच्या कडेन हांगा 2 रवणाचे म्हाजन वेगळे वेगळे आहा ते थंय वता. त्या दिसा नवमी दिसा हांगा होम हें जाता, थंय शुद्धी होम घालता आनी देवाक उफार आसता. उफार म्हणजे अशी 5 पानां वाडटा दोन्ही रवणाच्या देवान. थंय पाडगोवकार म्हणून महाजन आनी हांगा लवंदे म्हणून हांचे ते उफार जाता. उफार जावन संतर्पण जाता आनी मागीर रातचे मागीर ती तरंगां बांदप जाता आनी तरंगां बांदले की रवणाचे हात ते वयर तरंगां घालप, कपडा न्हेसप, तूं पळयलें आसतलें. आनी रातची मागीर आरती तशी जाली की तरंगणी म्हणून आसता, म्हणजे कवदो आसता तो धरप आनी देवाक पळयत फाटल्यान सरप आनी त्यो अक्षदा उडप देवाचेर. आनी तो कवदो आसा पळय तो तरंगांक दाखोवन ताजें उडोवन तो म्हारा कडेन दिवप आनी ते म्हारान तशें भायर व्हेलें की देवाचें दार फुडलें दार धांपप रवणाच्या कडेन आनी तो मारिंगण म्हणून आहा थंय व्हरून तो कवदो हें करप. आनी ताज्या नंतर तो येवन दार उगडटा आनी ताज्या नंतर आशिर्वाद सांगणें करून हो नवमीचो सगळो कार्यक्रम सोंपता. दुसरे दिसा मागीर दसऱ्याचो उत्सव सकाळीं फुडें सगळ्या म्हाजनां तर्फे अभिशेक जाता. अभिशेक जाल्या नंतर दनपारचे आरती जाता आनी संतर्पण. 5 दीस हांगा मागीर रेगुलर संतर्पणां आसता. म्हणजे पयले दिसा नायक, दुसरे दिसा नायक, तिसरे दिसा वेल्लेकार पर्रीकार, चवथे दिसा कामत हुलेकार आनी 5वे दिसा केणी. हे म्हाजना तर्फे हांगा म्हणजे नवमी पासून सगळ्यांक अन्नशेत म्हणजे सगळ्यांक फ्री जेवण सगळ्यांनी येवन जेवण करपाचो. आनी दसऱ्याचो मागीर सांजची 4:30 इशारत जावन पालखेन देव बसता. ताज्या नंतर पुराण वाचन जाता आनी पालखी आरती करून 5 मंटपान येवन बसता पालखी. मागीर थंयची तरंगाची पुजा जावन तरंगां दर्शन येवन तरंगां हांगा येता. तरंगां हांगा आयल्या नंतर देवा आरती करून मागीर सिमोलंगानाक थंय खानोळ्या गणपती कडेन आमचो हें आसा थंय आमच्या सिमोलंगांचो जागो थंय देव बसून थंय वरभराचो कार्यक्रम जाता. म्हणजे सोन्या लुटप, थंय हाजी अश्मंतक पुजा आसता, शस्त्राची पुजा आसता. तें जाल्या नंतर सगळें करून देव परतो येवन हांगा प्रदक्षिणा कशी काडली की पालखी भितर वता आनी तरंगां मागीर कौल प्रसाद दिवपाक वता. म्हणजे म्हाजनांक दर्शन येवन कौल प्रसाद हांगा 5 दीस कौल चलता. पयलो कौल प्रसाद हांगा देवकी कृष्णाच्या दारान आसता आनी मागीर फुडले 4 दीस आसा पळय तांच्या रवणासाच्या देवळा कडेन सदांच 6:30 सांजचो तरंगां भायर हाडून पुजा करून कौल प्रसाद दिल्लो जाता. कौला बिला जावन मागीर ते प्रत्येक महाजन कुळागेर बी आसा तांकां ते कौल प्रसाद दिता. दर दिसाक एकल्या आसता ती. दसरा सार्वजनीक, एकादशी करून नायक म्हणून तांकां. मागीर ताका सारस्वत ब्राह्मण समाज, दैवज्ञ ब्राह्मण, मागीर कोजागिरी इतर सगळ्यांक अशें कौल प्रसाद जावन ती मागीर समाप्ती करता सगळी. पिढ्यान पिढे ही पळय जें चालू आसा आमचो एक ध्येय असो आसा की जेन्ना आमी ल्हान आशिल्ले तेन्ना आमकां आमच्या जाणटेल्यांनी मकराक हाडप, ल्हान भुरग्यांक मकराक हात लावप म्हणल्यार स्टार्ट जाता तेन्ना स्पीड घेवच्या पयलीं तीच परंपरा आतां आमी फुडें धरल्या. हय चलयतले, हय हाज्या बरोबर चलयतले. फुडली पिळगी म्हणटा ती आतां उमेद आसा प्रत्येक आपल्या ल्हान भुरगो आसतना आपले विकत तासो घेतला वाजोवपाचो. आतां ते 14 बसतात. 2 ताशे आशिल्ले 14 ताशे बसतात ते. म्हणजे तांकां उमेदीन हेका न्ही पयशांचे दृश्टीन तेन्ना पयशांनी वाजंत्री पयशां आतां तशें ना. आतां ते स्वता येता हाज्या बरोबर बरी चलता. 50 भटांनी चड चलता बरी चलता बरें. तेन्ना ठरावीक न्ही तेन्ना कोण सांगता परत ते चड करता, सांगिनासतनाच करता तर ते. आतां मेळिल्ले वाडत आसा न्ही. ह्या आशिल्ले आमचे 6व्या दिसाचे मखर श्री देवकी कृष्ण रवळनाथ संस्था माशेल हांगा. तर अशीच आनीक 10 दिसां खातीर 10 वेगळी मखरां आमी तुमच्या मुखार घेवन येता. तर आमच्या ह्या कार्यावळीन तुमी जुळून रावा. गोंयचे मखर एक दैवी परंपरा आनी पळयत रावा आमचो चॅनल द वॉयस फॉर गोय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.